Welcome back to Ingoa News. A group of 110 pilgrims from Khanapur, Belgaum arrived at Marshall yesterday as a part of their spiritual trek to Old Goa. After an overnight stay at Marshall Church, the group resumed their journey early this morning and is expected to reach Old Goa by 11 a.m. today. The pilgrims will engage in religious activity at Old Goa before concluding their pilgrimage on December 4th. Their steadfast devotion underscores the enduring spiritual traditions of the region. यो आसा आमचो भाव एरिक दिमेलो तिवोली वाड्यार तिवोली आनी आसा जाकीन आमची बहीण तिवोलीची. ही दोगां सुद्दां हांच्या पांयांत चप्पल नासतना सुरवाती पासून संगळगेच्यान ओल्ड गोवा पर्यंत तांणी उदोट चप्पल लायिल्ली आसा. पांयांत कांय ना. आमी पांयांत आमच्या शूज किंवा चप्पल आसल्यार आमकां कितलो त्रास जाता म्हाका खबर ना. हे दोगांक कितलो त्रास जाला आसणार, पूण तांचो भावार तांणी विश्वास आसा. ताची मागणी आसा की ह्या वर्सा आमी चप्पल घालच्या आदी आमी पदयात्रा करणार आसा. हे तांकां सक्सेस जाले आसा, यशस्वी जाले आसा म्हूण तांकां सुद्दां तांकां देवाक आर्गां दिवंक जाय. मिसांव खानापूर. म्हजें नांव बसतांव मिनोज. म्हजें वय 73. हांव लागीं लागीं 15 ते 18 वर्सां जालीं पदयात्रा करतां. पदयात्रा करतना जायते त्रास जातात, पूण देवाच्या मोगाक लागून सांबाच्या मोगाक लागून आमी सगळो त्रास कळ सोसून त्याच्या पांयांकडे येता. आमी इतलो डोंगर चडून 4 दीस मुक्काम करून आमच्यो ज्यो आंगवणी आहात त्यो सांबरा साहेबान आमच्यो पूर्ण केल्यात. तेका लागून आमी देवासाठी आमी हांगा येता. हांवें आमकां जायते कश्ट येतात, जायते त्रास येतात. खरें सांबरा साहेबाच्या कृपेन आमी ते कश्ट त्रास सहन करून आमी सांबरा साहेबाच्या पांया पर्यंत येता. सुरवात खंयच्यान करता तुमी? आमी सुरवात संगरगाई पॅरिशांना करता आनी पयलो नाश्तो आमी हेम्माडगा करता आनी दुसरे कृष्णापूर. तशें तुमकां डोंगर बिंगर लागता की आमकां जायते डोंगर दरी न्हंयो जंगल ओत लागता आनी आमकां काटे विटे लागता. खरें आमी सांबरा साहेबाच्या कृपेन वेवस्थितशीर येता. थंय वायल्ड एनिमल्स आसा त्या डोंगरान, त्या संदर्भान तुमकां कशें प्रोटेक्शन बी कितें मेळटा? तशें कांय ना आमकां. खरें आमी वेवस्थितशीर चलत येता. हांव हांगा पॅरिशनर. फाटली जवळ जवळ म्हाका 25-30 वर्सां जालीं हे संगरगळी गांवांतल्यान हे भावीक पदयात्रा करून चलत हांगा येता आनी गोंयच्या साहेबाच्या पांया लागीं येता. आनी प्रत्येक वर्सा डिसेंबराचे 1 तारखेर ते आमच्या मार्सेलान होली फॅमिली कडेन हांगासर ते वस्ती करतात. तांकां आमची चर्च कमिटी आनी आमचो फादर सगळी तेंची रावपाची वेवस्था सगळी करता. आनी तशेंच म्हाकाय तेंचे ही सेवा करता. हांव तेंचे जेवणाची खाणाची आनी नाश्त्याची वेवस्था हांव वार्षिक तांकां करता. आनी म्हाका ही सेवा करूंक प्रेरणा दिल्या म्हणल्यार आमचो फ्रांसीस सावेर. ह्या वर्सा तेजें 18वें एक्सपोजिशन चालू आसा आनी ह्या वर्षी तेंची भावीक आसात पदयात्री ते 70-80 येताले. ह्या वर्सा खरेंच म्हाका उमेद भोगता की 110 जाण ह्या वर्सा हे पदयात्रेन येयल्या आनी तातूंत भितर एक 9 वर्साचो भुरगो पासून पळय हांगासर आसा ल्हान आनी जाणटे भुरगे. खरेंच तेंची तोखणाय करूशें दिसता आनी प्रत्येक वर्सा तेंच्यांनी हांगासर येवचें. आमी तेंची बरे भशेन सेवा करतले आनी तेंचेर भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे विनवणेन तेंचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता.